the new All India Institute, when that inauguration happens, the foundation stone has already been laid at the hands of the Honorable Minister. When that institute starts, Goa will find its truly deserved place on the national map and even the global map, in the world map, as a leader in this area of promoting Ayush. अशा सतत लोकांक जनजागृती जाऊची आमच्या या पॅथी संदर्भात आयुर्वेदा प्रती किंवा होमिओपॅथी युनानी सिद्धा योगा नॅचरोपॅथी हांच्या हातूंच्यान खंय तरी प्रचार प्रसार जावचो असो ताचो उल्लेख आसा. आनी जे नवीन नवीन प्रॉडक्ट रिसर्च करून येता ते प्रॉडक्ट सुद्दां हांगा लोकांक खबर आसची आनी ती प्रॉडक्ट जी आसात बरी प्रॉडक्ट्स आसात हातूंच्यान येयल्या ती लोकांनी वापरची हो सगळ्या हाजो उद्देश आसा. आनी हो 3 दीस हो आरोग्य फॅर चलतलो तातूंत गोंयच्या लोकांक संपूर्ण गोंयच्या लोकांक ताचो उपयोग जातलो. आज आमचे ट्रेडिशनल डॉक्टर हे ते सगळे ह्या आरोग्य फॅरांक सम्मिलीत जाल्ले आसात. आमच्यो ज्यो ट्रेडिशनल पद्दती आशिल्ल्यो त्यो सुद्दां हळूहळू आज आमकां परत एकदां ताजे कडेन वचपाची गरज आसा. परत आमकां निसर्गाच्या जवळ वचपाची गरज आसा तेन्ना आमी खंय तरी निरोगी उरतले हो मॅसेज ह्या आरोग्य फॅराचो आसा. हय आसता आसता ते तुमकां कारण मेळटा कारण मेळटा. इवन कांय हांगा जी कांय आयुर्वेदाची शॉपां आसात तेतून जे ते एजन्सी दितात किंवां तुमी डायरेक्टली एड्रेस घेवन तांचो तुमी सोंपले की नंतर मागोवंक शकता. काम रेडी ते कांय दीड वर्सां ते 2 वर्सां भितर आमचें ते आज काम ऑलरेडी सुरू जाल्लें आसा. ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा आनी नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ योगा आनी नॅचरोपथी अशे कंबायन 2 इन्स्टिट्यूट थंय काम करतलीं धारगळ. ताचें काम ऑलरेडी बांदकामाचें काम आतां सुरू जाल्लें आसा. आतां सुरवात तर इथून केली आहे. परवा आपण नॅचरोपथी योगाचा कला अकादमी घेतला. पुढचा जो आपण घेणार तो तुम्ही म्हणता तसा एका ग्रामीण भागात अशा घेण्याचा आमचा उद्देश आहे.